हाय गाईज, वेलकम बॅक. सो तर पावसाची सुरुवात झाली आसा आणि व्हाळ जो आसा तो लागलेलो आसा. तर व्हाळ लागलो म्हणटकूर खर्चाणी किंवा जे अन्य नुस्तें आसता न्हंयचे ते व्हाळान वता आपले तांतयां लावपाक, म्हणजे फुडल्या भुरग्यांक तेंचे जन्म दिवपाक. सो ती नुस्तीं जी आसता ती आतां आमकां त्या स्पॉटार गेले की आमकां चड प्रमाणान आणि मोठी सायज मेळटा. सो पहिल्या पावसा नंतर आतां उदकाचें कितें न्हंयचें कितें जाल्लें आसा तें पळया. सो हांगा पळयता तुमी की कंप्लिटली उदकाचो कलर जो सगळो चेंज जावन जे उदक निव्वळ आसतालें तें आतां सगळें ब्रावन जाल्लें आसा. तर काय अशें नजर पडना सारकी. सो पावस चालू जालो, व्हाळ लागलो. सो आतां आमी व्हाळाच्या मुखार, म्हणजे व्हाळाचो जो पॉयंट, एंड पॉयंट, ज्या जाग्यार व्हाळाचें उदक आसा तें जे न्हंयक मेळटा, सो त्या पॉयंटार आमी वचून आयज फिशींग करतले. तर मातशें डिफिकल्ट आसा चलपाक. सो आयज आमी अर्थवॉर्म्स, म्हणजे आमी लोकल भाशेन कोंकणीन जेंकां आमी गायनोळ म्हणटा, सो ते आयज आमी घेवन आयल्या. एंड ऑब्वियसली माय डायवा प्रोफेशनल फिशींग रॉड. सो पळोवया आयज आमकां कितें मेळटा तें. सो इट्स टायम, लेट्स स्टार्ट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आमी आमचो रॉड सेटअप करून घेवया. सो आमचो रॉड सेटअप जाल्लो आसा. सो आतां आमी गायनोळ घेतात. पयलीं गायनोळ जे आसा ते आमी चडशे आमचे जे नाल्ल जे आमी जेवणाक वापरतात तेच्यान तेजी जी कट्टी उरता, तर त्या कट्टेन आमी भितर ते दवरतात. आनी मागीर तेच्या नंतर तेंचेर इल्लीशी माती घालतात आमी वयर, कित्याक कारण ते भायर वचून सकयल पडचे न्ही किंवा खंय धांवन वयचे न्ही म्हणून. सो लेट्स हूक द अर्थवॉर्म फर्स्ट. सो आमचो अर्थवॉर्म लागलेलो आसा आनी तुम्ही पळोवपाक शकता की हांगासर मातयेची कशी कितें हालत जाल्ली आसा ती. तर अक्षरशः तुम्ही म्हजे पांय पळोवपाक शकता, तर सगळे अशे भितूर वतात. चलपाक सुद्दां मातशें डिफिकल्ट आसा, बट स्टार्ट. माती मातशी भुरभुरीत असल्या कारणान आमकां पांय दवरपाक हांगा मातसो डिफिकल्ट वता. सो बेस्ट ऑप्शन इज आमी चप्पल काडलेले बरें आमचे. एंड या, सो लेट्स स्टार्ट. तर पळोवया आतां आमकां कशें कितें हूक जाता तें.
सो गायज आमकां फर्स्ट नुस्तें हुकअप जाल्लें आसा. इथं पळोवपा शकता, जेका आमी पिट्टोळ म्हणटा. तर तो आमकां फर्स्ट टायमाक हूक जाल्लो आसा हांगा. बरी आसा सुरवात, पूण आमी मेन आयल्या खर्चांनी गरोवपाक. सो पळोवया खर्चांनी मेळटलीच आमकां. हेजून पळोवपा शकता तुमी हांगा की सगळी कचरो बिचरो आसा. सो एक रिक्वेस्ट आहा तुमकां, जेन्ना तुमी खंय रिवर सायड पिकनीक करपाक किंवा अशें जेवपाक किंवा फ्रेंड्सा बरोबर टायम स्पेंड करपाक वतले, तेन्ना मातसो कचरो जो आसा तो न्हंयच्या कुशीक उडोवचो न्हू. प्लीज कीप युअर रिवर्स क्लीन. तुमी जितलो नेचराची कॅर करतली, नेचर तितलेच तुमचो कॅर करतलो. सो आतां पळोवया नेक्स्ट हूक. कितरी मोठे असले. सो लेट्स ट्राय इट अगेन.
सो गायज त्या स्पॉटार आमकां तितलें चड नुस्तें लागुना, सो आय हॅव डिसायडेड टू चेंज माय स्पॉट. सो फर्स्ट तुमकां हांव कितें दाखोवपाक सोदता हांगा. हो जावन आसा आमचो गांजेम डॅम, आमच्या गांवांतलो सगळ्यात फेमस फोटोग्राफी स्पॉट. जे कोण इंस्टाग्राम युजर्स आसा जेका बरें पोस्ट करपा जाय, सो पावसाच्या दिसान हांगा बेस्ट व्यू मेळटा आनी तुमी हांगा बरे आपले फोटोज काडून मे टेक सम गुड लायक्स फ्रॉम इंस्टाग्राम. सो कम ऑन, लेट्स मूव. सो आमच्या गांवांत जवळ जवळ 2 व्हाळ व्हांवता. सो आमी त्या व्हाळाच्या मुखार तरी आमकां कांय तितलें मेळूना. जस्ट म्हाका ह्यो 2 पिट्टुळ्यो हुकअप जाल्ल्यो आसा थंय. आतां आमकां हांगा पळोवया. सो हो जो आसा तो दुसरो व्हाळ आसा आनी ह्या दुसऱ्या व्हाळा कडेन येवया. डिस्टन्स मातसो खूब आसा, बट हांगा शुअर शॉट एंड वी गेट गूड हुक्स. हांगा ना म्हटल्यार रोखडे आमकां हांगा म्हाका चड बरो एक्सपिरियन्स आसा गरोवपाचो. आनी हांगा त्या हेजेर जें आमकां नुस्तें लागता, सो तेज्या परस हांगा तरी चड बरें नुस्तें लागता आनी चड बरें हांगा हुकअप जाता. आनी हांगा जें नुस्तें आमकां मेळटा तेजी सायज खूब मोठी आसता. सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड कॅच सम गुड. सो गायज, तर आमी स्पॉटार पावल्ले आसा. ही जी तुमकां फुडें दिसता ती न्हंय आनी फाटल्यान आसा तो व्हाळ, जे उदक जें आतां वयल्यानच्यान येता. सो सेटअप इज डन. आमचो अर्थ आमी इल्लो आसा. पळोवया आमकां हांगा कितें हूक जाता तें. सो तुमी पळोवपाक शकता हांगा नुस्त्यान जवळ जवळ सगळोच जो अटोम आसा तो खावन उडयल्लो आसा. बट एंड रिएक्ट करपाक मातसो टायम केल्ल्या कारणान तें आमकां मिस आउट जाल्लें आसा. सो लेट्स ट्राय विथ द न्यू बॉम्ब.